नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. कृष्ण जन्माष्टमीची परब पुराय देशभरात व्हडा भक्तिभावान आनी धार्मीक विधी सयत मनयली. भक्तांनी सकाळसावन देवळांनी दर्शन घेवपाक रांग लायिल्ल्यो. मुखेल कार्यावळ मथुरेंत जाली. हांगा भक्तांनी पोशाख यात्रा काडली, जातूंत श्रीकृष्णाक अर्पण करपाचे तरेकवार कपडे आशिल्ले. देशभरातूच न्हय तर विदेशातूय कृष्ण जन्माष्टमी व्हडा दबाज्यान आनी भक्तिभावान मनयली. जन्माष्टमीच्या ह्या शुभ प्रसंगाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी लोकांक शुभेच्छा भेटयल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपतींनी लोकांक भगवान श्रीकृष्णाची शिकवण आपणावपाचें आवाहन केलां. तांची शिकवण आपणावन देशाच्या उदरगती खातीर आनी भरभराटी खातीर वावुरपाचें आवाहन मुर्मू हांणी केलां. भगवान श्रीकृष्णाची दिव्य विचारसरणीक आपणे वेंगावपाक ही परब सगळ्यांक उर्बा दिता अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी लोकांक जन्माष्टमीची परबी भेटयल्या. जन्माष्टमी हो एक गहन आध्यात्मीक म्हत्वाचो दीस आनी लोकांक भगवान कृष्णाचे धडे आपल्या जिणेंत आपणावपाक आनी समाजांत एकता, शांतता आनी सौहार्द वाडोवचे अशें तांणी मागलें. एका सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक परबी भेटयल्या. जम्मू काश्मीराचे नायब राज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी जनतेक शुभेच्छा दिल्यात. भगवान श्रीकृष्ण भक्ती, नितिमत्ता आनी शाणेपणाचें मूर्त रूप आनी तांची शिकवण आमकां सगळ्यांक नितिमान कृती खातीर आनी न्याय समाज निर्माण करपा खातीर स्वताक समर्पीत करपाची प्रेरणा दिता अशें म्हळां. गुजरातात आज जन्माष्टमी धार्मीक उमेदीन मनयतात. द्वारका हांगा पुजनीय द्वारकाधीश मंदीर आनी डाकोर हांगाचें श्री रणछोड रायजी मंदीर आनी पुराय देशांतली कृष्णाची देवळांनी आयज व्हडा भक्तिभावान कृष्ण जन्माष्टम मनयतात. आज परंपरे प्रमाण रातच्या 12 वरांचेर श्रीकृष्णाचो जल्म मथुरेंत जातलो, जी कृष्णाची जल्मभूमी आसा. गोंयांतूय माशेलांतल्या फामाद देवकी कृष्ण देवळांत मध्यराती श्रीकृष्ण जल्म सुवाळो जातलो. अर्थ मंत्रालया कडच्यान 46,000 रुपया परस चड अर्थीक मजत मेळटा म्हूण दावो करपी लिंक फटीची आसा अशें मंत्रालयान स्पश्ट केलां. सोशल मिडिया पोस्टांत म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या फॅक्ट चॅक युनिटान फटीच्या खबरेचो पर्दाफाश करून सांगला की हो एक घोटाळो एका मॅसेजिंग ॲपा वरवीं गरिबांक अर्थीक मजत म्हूण दाखोवन लिंक धाडटात. ह्या फटीच्या लिंकाचेर तांचे वैयक्तीक तपशील धाडूंक लावन तांकां फटयल्यात. हे दावे मंत्रालयान न्हयकारल्यात आनी हे संदेश बनावट म्हूण घोशीत केल्यात. कोलकात्यांतल्या आरजी कार मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत जाल्ल्या बलात्कार आनी हत्या प्रकरणांतलो मुखेल आरोपी संजय रॉय हाची आयज पॉलिग्राफ चांचणी जाली. सीबीआयचो पंगड सकाळीं 11 वरांचेर प्रेसिडेन्सी सुदारगृहांत पावले आनी सुमार 4 वरां ते थंय आशिल्ले. ताचे आदीं तपास पंगडान नवी दिल्लींतल्या न्यायवैदक विज्ञान प्रयोगशाळेंतल्या मानसशास्त्रज्ञा कडच्यान आनी वर्तणूक तज्ञां मुखार संजयाची चवकशी केली. ह्या संदर्भात हेर खूब जाणांच्यो चवकशी सुरू केल्या. हांगाच्या अर्थीक अनियमितते संबंदी सीबीआयन सकाळसावन 15 सुवातींक भेटी दिल्या. सीबीआयच्या पंगडान आदले प्राचार्य डॉ. संदीप घोष हांच्या राबित्या घरांत चवकशी केली. नवे प्राचार्य आनी उपप्राचार्याची चवकशी करपाक सीबीआयचो आनी एक पंगड पावला. मुखावेली चवकशी सुरू आसा. भारताच्या मिडिया आनी मनरिजवण उद्देगाक चालना दिवपाक आनी ताचो जागतीक प्रभाव वाडोवपाच्या हेतान सरकार संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल अँड एंटरटेनमेंट समीट वेव्हजाचें आयोजन करपाची तयारी करता. हे वर्सा 20 नोव्हेंबर ते 25 नोव्हेंबर मजगतीं गोंयांत ही शिखर परिशद जातली. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे वांगडा शुक्रारा क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज सीझन 1 अंतर्गत 25 आव्हानां लॉन्च करतना वेव्स हे मनरिजवण अर्थशास्त्रार लक्ष केंद्रीत करून संवसारभरातली मिडिया आनी मनरिजवण बंधुत्वाच्या आनी तंत्रज्ञानाच्या आयकॉन्सा खातीर एक म्हत्वाची माची जातली. ह्या 25 कार्यावळींतल्या सगळ्या निमण्या सर्तकांक मुखेल वेव्स माचयेर एकठांय येवन आपले सर्वोत्तम प्रदर्शीत करपाची संद मेळटली. तशेंच ह्या वेगवेगळ्या आव्हानांतल्यान निमणे वेचिल्ल्यांक संवसारभरातल्या संबंदीत माचयेर वांटेकार जावपाची संद दितले. प्रसार भारती, भारताचे भौशीक प्रसारक द बॅटल ऑफ द बँड्स आनी द सिम्फनी ऑफ इंडिया ह्या सर्तीचें आयोजन करता. जीईएम, यूपीआय आनी यूएलआय ही नवीन त्रिमुर्ती डिजिटल माची भारताच्या डिजिटल फारीकणीत एक क्रांतिकारी पावल मुखार मारता अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी म्हळां. आरबीआय प्रवर्तीत युनिफायड लँडिंग इंटरफेस म्हळ्यार यूएलआय माचयेक लागून भारतांत सोंपेपणी क्रेडीट वेवहार जातले.
दास हे बंगळुरूत DPI आनी नवीन तंत्रज्ञाना वयल्या संवसारीक परिशदेंत उलयताले. RBI at 90 उपक्रमाचो एक भाग म्हूण बेंगळुरू हांगा डिजिटल पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर DPI आनी नवीन तंत्रज्ञाना वयल्या ग्लोबल कॉन्फरन्साच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.